म्हजो येवकार आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजी ऑन the Goa State Heritage Policy 2025, which is just placed before the cabinet, and we got a cabinet approval. आणि ह्या पॉलिसीचे डिटेलिंग करपा खातीर हांव आयज तुमचे मुखार ही प्रेस कॉन्फरन्स आमचे मदीं आसा सेक्रेटरी आर्किओलॉजी, तशेंच आमचे डायरेक्टर आर्किओलॉजी, तशेंच बालाजी शिनोय आणि हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे पत्रकार. गोवा स्टेट हेरिटेज पॉलिसी 2025 हो एक डिमांड आशिल्लो की आमच्या विधानसभेच्या अधिवेशना भितर हांवें एक एश्युरन्स दिल्लें की एका वर्सा भितर आमी हेरिटेज पॉलिसी घेवन एक कॉम्प्रेहेन्सीव होलिस्टीक अशी हेरिटेज पॉलिसी ह्या गोंयच्या खातीर स्थापन करतले आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम सुरू जाल्लें. आनी हें काम सुरू जाल्लें म्हाका दिसता की नोव्हेंबर 2023 आणि आयज बरोबर साधारण 1.5 वर्स जाल्लें आसा. आनी एका वर्सा भितर ही कमिटी ह्या कमिटीन आमी अपॉयंट केल्ली. आनी ह्या कमिटीच्या पयलीं आमी कपल ऑफ ओकेजन्स वी हॅड इंटरेक्शन विथ द वेरियस डिपार्टमेंट स्टेक होल्डर्स, जे तज्ञ आसात तांचे कडेन असो वार्तालाप करून डिस्कशन करून तातूंतल्यान माहिती संकलन केली. साधारण डिपार्टमेंट ऑफ लॉ, टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग, टूरिज्म डिपार्टमेंट, आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट, आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट, गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड, आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट, हेरिटेज एक्शन ग्रुप, तसेच फोक आर्टिस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट आणि एक्सपर्ट ऑन इंटेंजिबल हेरिटेज, कन्झर्वेशन आर्किटेक्ट्स, फोल्क्लोरिस्ट अँड एक्सपर्ट्स ऑन टेंजिबल हेरिटेज किंवा बाकीचे हेरिटेज टुरिजमाचे जे तज्ञ आसात, तसेच आर्किओलॉजिस्ट आणि बाकीचे साबार जे स्टेक होल्डर आसा आणि तज्ञ आसात तांच्या सगळ्याच्या डिस्कशनाच्या उपरांत तांचे जे वेरियस इनपुट्स आसात आणि आमची सिटिंग्स जाली आणि प्रत्येक सिटिंगाक हांवूय हजर आशिल्लो आणि तातूंतल्यान माहिती संकलन करून आमी एक पॉलिसी ड्राफ्ट कमिटी केली अंडर द लिडरशिप ऑफ डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय, डॉक्टर नंदकुमार कामत, श्री राजेंद्र केरकर, श्री संजीव सरदेसाय, डॉक्टर निलेश बी फळदेसाय आणि डॉक्टर बालाजी एस शेणोय. ह्या सगळ्यांची ही कमिटी ड्राफ्ट कमिटी जाली आणि म्हाका सांगपाक खूब उमेद जाता आणि हांव खूब अभिनंदन करता ड्राफ्ट कमिटीचे तशेंच वेरियस स्टेक होल्डराचे तांच्या इनपुटा खातीर आणि तांच्या माहिती आणि संकलना खातीर. आणि त्याच्या नंतर ड्राफ्ट कमिटी पर्टिक्युलरली डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय आणि डॉक्टर नंदकुमार कामत आणि म्हाका दिसता की आमच्या गोंयानच भितर कन्सल्टंट अपॉयंट करनासतना पयले फावटी एक कॉम्प्रेहेन्सीव होलिस्टीक एप्रोच दवरून आनीक साबार विशयाचे अभ्यास करून म्हणजे जी पॉलिसी फ्रेम करता आसतना तांणी अनेक जे पॉलिसी हॅज बीन फॉर्म्युलेटेड बाय स्टडींग द ग्लोबल, नॅशनल अँड state level framework concerning conservation of heritage such as UNESCO World Heritage Convention 1972, Biological Diversity Act 2002, Venice Charter, etc. and Goa's own Ancient Monuments Act. म्हणजे पॉलिसी फ्रेम करचे पयलीं वर्ल्डान भितर अशे तरेचे जे हे आसा नॉर्म्स आसात ताचो पूर्ण अभ्यास केलो आणि आमचे गोंयचे जे अनेक पुस्तकां आसात आणि आमचे दायज आसा हाचो पूर्ण अभ्यास केले नंतर ह्या पॉलिसीक हात घालो आणि तातूंत भितर डॉक्टर नंदकुमार कामत आणि आपले बरे इनपुट्स दिल्ले आसा. अभ्यासू वृत्तीन ही केल्ली आसा आणि डॉक्टर पांडुरंग फळदेसायांच्या अध्यक्षते खाली ही पॉलिसी आमकां आयली. ही पॉलिसी आमी जेन्ना म्हणटात ती गोवा स्टेट हेरिटेज पॉलिसी 2025 जाका आमी शॉर्ट फॉर्मान नाव दिल्लें आसा GSHP-2025 is the first unified comprehensive heritage policy for the state of Goa, and probably this is the first of its kind in all across the India, which will prove to be a model for other states also. हांव कित्या खातीर म्हणटा की ही पॉलिसी करता आसतना जी आमच्या सादारण ते म्हाका दिसता की 180 पेजीस, 81 पेजीस, 82 पेजीस ही पॉलिसी आसा आणि हातूंत भितर प्रत्येक जी गायडलायन आसतली हाचे फुडें कितें कसो स्कोप ऑफ वर्क आसतलो, कितें कितें आमी घेतले तातूंत भितर कसले तरेचे टेंजिबल, इनटेंजिबल हेरिटेज कशे तरेन मेंटेन करतले, कशे तरेन प्रमोट करतले, कशे तरेन रिस्टोर करतले, कशे तरेन आमी
मेंटेनन्स करतले, हाऊसकीपिंग करतले, हाचे पुराय डॉक्युमेंटेशन हातून भितर आसतलो. हो जर गायड एक फावटी वाचलो जर जाय जाल्यार आमचो स्कोप ऑफ वर्क आमी करतले. आतां हांव वता आसतना डिटेलिंगाक वचचे पयलीं ह्या पॉलिसीचो स्ट्रक्चर आनी ड्युरेशन आमी मेन्शन करता आसतना म्हणटात की पॉलिसी वील स्टँड फॉर अनादर 5 years. ह्या पॉलिसीचे इम्प्लिमेंटेशन करता आसतना ज्यो ज्यो गजाली आमकां नदरेक येतल्यो ताचे आमी डॉक्युमेंटेशन दवरतले आनी 5 वर्सां नंतर आमी परत एक फावटी एनालायज आनी रिव्यू करतले आनी ताच्या नंतर जर पॉलिसी मॉडिफाय करून परत ताजे दुसरे जर ताचो हें करतले जर जायत रिन्यू करतले किंवा दुसरी पॉलिसी करतले जाल्यार ते डॉक्युमेंटेशन आसतले. इज डिवायडेड इंटू 6 parts. रिव्यू ऑफ ग्लोबल अँड नॅशनल हेरिटेज पॉलिसी फ्रेमवर्क म्हणजे आमच्या सगळ्या वर्ल्डाचेर आशिल्ले अशे जे स्टेक होल्डर आसात, जसे डॉक्युमेंट्स आसात ते सगळे रेफर करून केल्ले आसात. लिगल अँड लेजिस्लेटिव्ह फ्रेमवर्क म्हणजे आमकां जे एक्ट्स जाय पडटले तातूंत भितर कॉन्ट्रोवर्सीस निर्माण जावपाक जायना. सेंट्रल आनी स्टेट एक्ट्स आसात ते आमकां कशा पद्दतीन जाय ह्या पॉलिसी भितर आमकां मेळटात. कोर हेरिटेज मॅनेजमेंट एरिया म्हणजे आमी कन्जर्वेशन करतले, रिस्टोरेशन करतले, प्रिजर्वेशन करतले, प्रमोशन करतले किंवा ज्यो ज्यो गजाली रेव्हेन्यू जनरेशन कशें करतले, रेव्हेन्यू शेअरिंग कशें करतले, हे सगळे आस्पेक्ट ह्या पॉलिसी भितर आमकां डॉक्युमेंटेड सापडटात. स्पेशलायज्ड गायडलायन्स फॉर हेरिटेज मॅनेजमेंट म्हणजेच आमी पॉलिसी केल्यो आनी त्यो इम्प्लिमेंटेशन फेजीन वता आसतना कोणाची जबाबदारी कशी आसतली, इन्सेंटिवायज कशें करतले, त्यो टायम टू टायम आमकां डिफरंट स्किम्स इन लायन विथ हेरिटेज पॉलिसी कशो फ्रेम करतलो हाचे सगळे सविस्तर आमचो स्कोप ऑफ वर्क आसा तो आमी डिफायन केल्लो आसा. म्हणजेच फ्रेमींग रूल्स, फ्रेमींग गायडलायन्स, फ्रेमींग स्किम्स आनीक आमचे रूल्स रेग्युलेशन एक्ट्स कशें करतले हे सगळे आसा. एक्शन अँड ओरिएंटेशन इम्प्लिमेंटेशन प्लॅन म्हणजेच आमी खंयच्या वेळार ह्या वर्साक कितले करतले, आमकां फंड्स अलोकेशन कितले जातले, आमी इम्प्लिमेंटेशन कितें करतले, एक्झिक्युशन कितें करतले हाचे प्रॉपर 5 वर्सां खातीर प्लॅनिंग करून प्रत्येक वर्साक आमी जे काम आमकां डिफायन केल्ले आसा ते घेवपाचो हो प्लॅनूय हातूंत भितर सापडटलो. म्हणजे बाकीचे जे आसा एनेक्शन, डेफिनेशन, रेफरन्सीस, टेक्निकल डॉक्युमेंटेशन म्हणजे लिस्ट ऑफ एंटिक्विटीज विलेज वायज आमकां आमचे दायज खंय खंय आसा कितें आसा ताचे प्रॉपर डॉक्युमेंटेशनूय मागतले. आतां हातूंत विजन अँड मिशन. विजन इज टू कन्जर्व, प्रोटेक्ट, सेलिब्रेट गोवाज टेंजिबल म्हणजे मॉन्युमेंट आसतले, आर्किटेक्चर आसतले, लँडस्केप आसतले, तशेंच इनटेंजिबल म्हणजे फोक आर्ट्स आसतले, रिच्युअल्स आसतले, फेस्टिवल्स आसतले, ह्या सगळ्या गोष्टी कडेन आमचे विजन आसतलें की हे सगळें प्रोटेक्ट करपाक जाय. हेरिटेज एज इंटग्रल पार्ट टू आयडेंटिफाय अँड सस्टेनेबल ग्रोथ. मिशन कितें आसा, मिशन गोल्स कितें आसा तर क्लासिफाय, आयडेंटिफाय, क्लासिफाय, कन्जर्व अँड प्रमोट द हेरिटेज ऑथेंटिकली. एनेबल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कोऑर्डिनेशन अँड एक्टिव्ह पब्लीक एंगेजमेंट म्हणजे आमचे ॲडमिनिस्ट्रेशनाचे कोणाक खंय कशेंच हें करनासतना ताजे इन्सेंटिवायज कशें करपाचें, प्रत्येक जे हेरिटेज आसतले किंवा ओल्ड हावजीस आसतली तांकां कशे पर्यंत आमी इन्सेंटिवायज करतले आनी कशें रेव्हेन्यू शेअरिंग करतले, कोणाचे रायट्स त्या हाजेर उरतले हें सगळें डिफायन केल्लें आसा. डेव्हलप गायडलायन्स फॉर कन्जर्वेशन, एडॉप्टिव्ह रियूज, इको कल्चरल स्टीवर्डशीप. ऑफर लीगल, फिजिकल अँड टेक्निकल सपोर्ट टू प्रोवायड प्रायव्हेट ओनर्स, support to private owners, integrate heritage into planning, tourism, education and climate resilience. म्हणजे कोर ऑब्जेक्टिव्ह जर कितें आसा जर जाय जाल्यार हे सगळे जातलेच, प्रमोट करतले किंवा रिस्टोर करतले, कन्जर्व करतले, त्याच बरोबर आमच्या भुरग्यांक स्टडी करपा खातीर, रिसर्च करपा खातीर, हाजे रिसर्च पेपर करपा खातीर, PhD करपा खातीर आनी ते एक्सप्लोरेशन अजून आमी खंय कितले डेप्थ वचपाक शकतात हाची सगळी माहिती आमी डॉक्युमेंट करून ते पुस्तक रुपान येवपाक जाय आनी ताजे थिसीस जावपाक जाय. ह्या आदाराचेर रिसर्च वर्काकय आमी प्रमोट करपा खातीर ह्या पॉलिसीक भितर स्कोप आसा. होलिस्टीक कन्जर्वेशन cover all periods from prehistoric to modern across tangible and intangible realms. Cultural landscape, protect sacred groves, khadar lands, wetlands, rivers, biodiversity zones. म्हणजे आम्ही हे सगळे म्हणटा आसतना कोणाच्याच खंयच्याच डिपार्टमेंटाचेर एनक्रोचमेंट करना आसतना आमचे जे दायज आसा ते सांबाळून दवरपा खातीर बाकीच्या डिपार्टमेंटाक भितर स्कोप आसतलो हे सगळे कामां. म्हणजे जेन्ना आमी वेटलँड्स म्हणटात, बायोडायवर्सिटी झोन्स म्हणटात, बाकीचे डिपार्टमेंटाक करतले, पण एखादे वेळ अशें ज्या वेळार येता आमी
हो जो कॉन्सेप्ट आसा तो कसो प्रिजर्व करपाचो जाल्यार पॉलिसी भितर आमचे लिमिट्स, आमचो स्कोप आनी आमचे बाकीचे कितें करपाक शकता ते पॉलिसी भितर मेन्शन आसा. इंटेग्रिटी, रिस्टोर मॉन्युमेंट्स वायल प्रमोटिंग एडॉप्टिव्ह रियूज, ह्या पद्दतीन आमी मुखार वतले. हांव डिटेलिंगाक वतना हो डॉक्युमेंट तुमकां आमी दितले, तातूंतल्यान तुमी हातूंतल्यान परत एक फावटी समरायज करपाक जाता. इनटँजिबल हेरिटेज प्रमोशन म्हणजेच आमी बाकीचे इनटँजिबल म्हणजेच आमचे जे हेरिटेज आसा, ओरल हिस्ट्री डॉक्युमेंटेशन. एखादे वेळेस संगीतान भितर आमच्या एन्शंट काळान भितर शिगम्याची गीत आसतली, चौरंगी आसतल्यो किंवा सुवारी वादन आसतलें, ओवयो आसतल्यो, म्हणी आसतल्यो किंवा लळीत आसतले, कीर्तन आसतलें, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आयज हळू ना जाल्ले आसा, नवे जनरेशना पर्यंत पावना. त्या खातीर ताचें डॉक्युमेंटेशन करप, ताचें व्हिडिओग्राफी करप आनी ते आमच्या लायब्ररीन भितर दवरप सो दॅट फ्युचर जनरेशन आसा ताका ते एक्सेसिबल करून दिवप. तशेंच नाच गाण्या भितर आसतले, गोफ आसतले किंवा धेंडलो आसतलो किंवा आमचो रोमटामेळ आसतलो, तालगडी आसतले, मोरुलो आसतलो, इंत्रूज आसतलो, फुगडी आसतली, धालो आसतले, तियात्र आसतले, कातरां आसतली, अशें जे आयज लुप्त जायत आसा नव्या जमान्या भितर. आनीक ह्या खातीर हांचें आमकां प्रिजर्वेशन करपाक जाय. आनीक दुसरें आमचे थिएटर आर्ट आसा, तातूंत भितर पेरणी आसतलो, जागोर आसतलो, रणमाळे आसतले, मुसळ खेळ आसतलो, दशावतारी नाटकां आसतलीं. हांव थोडेशें हाचें वर्णन करतां, पूण हाच्या भायर आमी सांगलां म्हणून इतक्याचेरच नासतना जे कितें आमचें हें आसतलें म्हणजे सांगणे आसतल्यो किंवा घराणी आसतली, हें सगळें हातूंत भितर येतलें. आनी कशा पद्दतीचे आमचे पयलीं पारंपारीक लोक जगताले हें सगळें ताच्यो नोंदी आनी ताचें लायब्ररी डॉक्युमेंटेशन आमी करपाच्या ह्या हातूंत तयारी करतात. आनी हाचे खातीर हें प्रिजर्व करपा खातीर जे जाणटे लोक आसात, जाणकार आसात, आर्टिस्ट आसात, तांचे बरोबर घेवन नवे जे जनरेशना भितर तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें, तांकां शिकोवपाचें, जाणें करून हें प्रिजर्वेशन आनी फुडले जनरेशना खातीर आमचें दायज राखून दवरपा खातीर आमचे ह्या हेरिटेज पॉलिसीन भितर आमी स्कोप करून दवरतात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल म्हज्या गांवांत आमी पयर देवूळ बांदता आसतना कांय मुर्ती मेळ्ळ्यो आनी तातूंतल्यान एक स्तंभ अशें म्हणजे तातूंत भितर बिरगळ म्हणटात, बीर बलिदान जावं ताचे वेल्यान आमी जेन्ना इतिहासकारा कडेन पळयलें तेन्ना व्हरून आमचे बालाजी थंय वचून दाखयलें. त्या वेळार ताणें म्हणपाक लागलें की त्या जमान्यान भितर म्हणजेच कदंबकालीन सादारण 11व्या शतकान भितर हांगा खंय तरी गायचो संहार जावपाक, कॅटल संहार जातालो आनी त्या वेळाचेर कोणी तरी बलिदान दिलें ते गायचे वाचोवपा खातीर. ताचो तो एक स्टोन आसा आनी त्या स्टोनाचेर अश्यो फेजीस आसात आनी तातूंतल्यान ते वयर गेल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे गांवांत पसून अशें दायज आसा. आमी रिवणा बागान भितर गेले तेन्ना आमकां ऋषीवन म्हणून त्या गांवचें नांव आसा आनी त्या ऋषीवनाच्या त्या न्हंयच्या कुशावतीच्या न्हंयच्या कांठार आमकां कार पार्किंग मेळटा, बावलेचें मळ म्हणून मेळटा, थीर अशें मेळटात. ज्यो कांय गजाली आतां पर्यंत आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटा भितर त्यो प्रिजर्वेशन जावपा खातीर आयल्यो ना. अशें ज्या वेळाचेर खंयचे प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आमचे कडेन घेवपा खातीर आमकां कितें कायदे करचे पडटात आनी कितें इन्सेंटीव दिवचे पडटात, पब्लीक पार्टिसिपेशन कशें करतात हाचेरूय करतात. आमी शेळड्या जेन्ना गेल्ले तेन्ना एक हिरो स्टोन म्हणून आसा, असोळडा गांवांत भितर सतीचो फातर आसा. आनी ह्या सगळ्या हांचें आमी जेन्ना चौरंगी बी म्हणटा पळय न्ही, आमची गितां आसा पारंपारीक, त्या गितां भितर आमकां हें सापडटा. आनी जेन्ना हे मॉन्युमेंट्स ज्यो एंटिक्विटीज आमकां मेळटात तेन्ना याद जाता की त्या चौरंगीतलें गीत जें आसा तें हाका संबंदून आसा. म्हणून अशे प्रकारचे जे दायज आसा ते सांबाळपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. आनी हें सगळें करपा खातीर आमचे गोंयचें दायज संकलन स्कीम म्हणून ह्या हातूंत भितर एक स्कीम केल्ली आसा. अश्यो वेरियस स्किम्स येवपाक शकता कालांतरान. फॉर दी सर्वे म्हणजे हे गोंयचें दायज संकलन स्कीम म्हणजे आमच्या प्रत्येक विलेजीन ज्यो कितें एंटिक्विटी आसा, सर्वे आसा, ताचो सर्वे करतले आनी ताची नोंद करतले आनी ताचो इतिहास कितें आसा ताचो रिसर्च करून ताचेर पेपर तयार करतले आनी ते त्या गांवचे जे भुरगे आसतले, त्या गांवचे जाणकार आसतले, ताका ट्युरिजमाचे एंगल दिवन थंय जे कोणी प्रमोट करपा खातीर गायड आसात म्हणजे तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवप, तातूंतल्यान रेव्हेन्यू जनरेशन करप, रेव्हेन्यू शेअरिंग करप, अशा प्रकारचे आमी करपाक पळयतात. एखादे वेळ आमची गोंयान भितर कितल्योश्योच म्हाका दिसता की सत्ता आयल्यो खूब पुराणांतल्यान, तातूंतल्यान कदंबकालीन आसतले किंवा बाकीचे सगळ्यांक वतना पोर्तुगीज कालीन आसतले, ह्या सगळ्यांची राज्यां हांगा येवन गेलीं.
आणि ताचे नंतर आयज आमकां पळोवपाक जाय पुर्तुगीज कालीन आयज अनेक प्रायव्हेट घरां आसात आनी ती घरां कॉलॅप्स जातात आनी कांय वेळार प्रश्न येता की येदे व्हडलें गोंयचें दायज आसा जाका हिस्ट्री आसा तें अशें वगडावपाक जायना पूण आमी थंय वचपाक शकना सरकार म्हणून ताचेर अधिकार गाजोवपाक शकना म्हणून आमी इन्वायट करतले ह्या स्किमीन भितर हेरिटेज पॉलिसी भितर आसपाव असोय आसा जी प्रायव्हेट ओल्ड हाऊजीस आसतले किंवा बाकीचे खंय सोसायटी आसतल्यो तांच्या संबंधितच ती जर एखादे वेळ आमकां स्कीम करच्यो पडल्यो इन्सेंटिवायज करचें पडलें एखादे वेळ ताका लोनींग इंट्रस्ट फ्री लोन दिवन तें मेंटेन करप आनी तातूंतल्यान टुरिजम एंगल दिवन जर ते तयारी आसा जर जायत ओनरशीप तांचीच आसतली कशा प्रकारे कितें करपाक जाता ते पॉलिसी भितर ब्रॉड स्ट्रक्चर केल्लो आसा आनी त्या वेळार थंय एखादे वेळ सोसायटी स्थापन करपाचें इंडिविज्युअल लेवलाचेर त्या ओनरा कडेन जबाबदारी दिवपाची आनी जमलेलो जो रेव्हेन्यू कलेक्शन जनरेशन आसा ताचें कशें वांटेप करपाचें म्हणजे ताचें म्हणजे एक रेव्हेन्यू मॉडेल कसो इस्टॅब्लीश करपाचो हेंय करतले म्हणजे इन्सेंटिवायज करपाचें आनी त्या लोकांक प्रमोट करपाचें सो दॅट सरकाराचो त्या स्ट्रक्चराचेर अधिकार नासतनाय बी तांचे कडेन हक्क दवरूनच आमकां हें प्रोटेक्ट करपाक जाय प्रिजर्व करपाक जाय कन्जर्व करपाक जाय रिस्टोर करपाक जाय सो दॅट फॉर अ लॉंगर म्हणजे नेक्स्ट जनरेशनाक भितर आमकां हें प्रोटेक्ट करपाक जाय फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ मेमोरियल फ्रिडम स्ट्रगल आमी पळयतात खुबशे फावटी विधानसभेन असोय आवाज जातालो की आझाद मैदान मेंटेन जायना लोहिया मैदान मेंटेन जायना आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट कितें करता आमचे चिफ्टेन मेमोरियल जे कुंकळी आसा 16 महानायकाचे स्तंभ आसा तो मेंटेन जायना त्या वेळाचेर आमचें उत्तर आसतलें की हाका 100 वर्सां पूर्ण जाले ना त्या कारणान ते आर्किओलॉजीन भितर आमकां नोटिफाय करपाक मेळना आनी प्रिजर्व करपाक मेळना ह्या हेरिटेज पॉलिसीन भितर आमी अशी एक हें करपाक शकतात की प्रोटेक्शन ऑफ मेमोरियल ऑफ फ्रिडम स्ट्रगल म्हणजे अशे तरेची दी गोवा स्टेट मेमोरियल मेंटेनन्स ऑथॉरिटी डिफायन करपाची ह्या पॉलिसींतल्यान आनी अशा वास्तूची जतनाय करप रिस्टोर करप कन्जर्व करप हें शक्य आमकां जातलें फॉर हेरिटेज हाऊजीस हांवें तुमकां सांगलें आसा की रेव्हेन्यू शेअरिंग मॉडेलान तांचो ओनराचो हक्क दवरून आमी सरकारा भितर तांकां भागीदारी करून कशें घेतले अशे प्रकारचे ही पॉलिसी ओवरऑल ब्रॉड पॉलिसी आसा